Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. आयज केपे म्युनिसिपालिटी स्पेशल मिटींग आशिल्ली वॉल डिपार्टमेंटाक, ती headed by PWD minister Nilesh Cabral, तशेंच माजी डेप्युटी CM Babu Govekar बी आशिल्ले. हेजो मेन मुद्दो आशिल्लो की जे जे केपे तालुक्यांत इशू आसा डिफरंट डिपार्टमेंटां तेणी ते ग्रिव्हन्सीस मिनिस्टरा मुखार दवरून तेजेर मागीर ते रिपोर्ट तयार करतले आनी जे जे इशू आसा लोकांचे, पंचाचे, म्युनिसिपालिटीचे ते इशू डिस्कशन जातले आनी ही मिटींग एवरी सेकेंड थर्सडे जातली. डेप्युटी कलेक्टर ऑफिस, अनफॉर्च्युनेटली आमी डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसाक बसपाचें आशिल्लें, पूण थंय स्पेस कसो आसतलो पावचो ना म्हण आमी केपें म्युनिसिपालिटीक रिक्वेस्ट केलें की आमकां जागो दिवचो. पूण हे every second Thursday of the month हांगा public grievance along with public म्हणल्यार तितून कावन्सिलर येयले, लोकल येयले, पंच येयले, झेडपी येयले आनी वीथ गव्हर्मेंट अधिकारी, म्हणजे केपें तालुका भितर सगळे गव्हर्मेंट अधिकारी जे आसा every second Thursday public grievance हांगा जातलो. तेजे एड्रेस कशें करूंक मेळटा तशें आमी एड्रेस करून तेजे खंय तरी सोल्युशन काडपाचो प्रयत्न आमी करतले आनी we will find solution to the people's problems in this taluka. So आज हो पयलो ब्रेस्तार थोडे लोक कमी आशिल्ले पूण आमी नोट केल्ले आसा आनी we will follow up in the next Thursday meeting how the works are progress. So deputy collector is responsible for taking this works and every Thursday, जशें हांवें सांगलां, second Thursday of the month आमी डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसांत बसतले. केपें तालुका, केपें तालुका. मागीर रिपोर्ट तुमी परत सबमीट करतले जे आतां कितें केलां की how is the procedure that every second Saturday आमी बसतले. आज फर्स्ट थर्सडे जाल्या कारणान लोक कमी आशिल्ले, पूण any grievance will be type first by the office of the deputy collector Mamlatdar and will be given हांगा म्हजे कडेन and that follow up action will be done before next Thursday meeting. ताका सोल्युशन काडपाक जाय. गव्हर्मेंट ऑफिसराचें कितें डिफिकल्टी आसा we will follow up as a government and that is how we will try to solve. 100% प्रयत्न करपाचो प्रयत्न करता, पूण वयर सकयल जाल्यार we will take time, but ultimately we will find solution. So हांव लोकांक तुमच्या माध्यमांतल्यान रिक्वेस्ट करता की हो थर्सडे जालो, next Thursday, second Thursday of the month परतून हांगा मिटींग जातली तेन्ना बाकीचे केपें तालुकाचे कोणाचे ग्रिव्हन्सीज आसा ते ग्रिव्हन्सीज हांगा एड्रेस करपाक तेणी येवचे अशें तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव रिक्वेस्ट करता. प्रुडंट मिडिया खातीर क्रिस्तानंद पेडणेकर, केपें साकून.